दिसपट्टी ऐकोप्यांक जेजू क्रिस्ताचे नांवान येवकार. जुनाची 16 तारीख 2024. जो आमचो नांगो. हिब्रूचें पुस्तक आवेस वोर 6 आनी वोर 19 अशें म्हणटा, जशें नांगो दर्यांत व्हडें सुरक्षीत दवरता तशें हो बरोसो आमचें जिवीत सुरक्षीत सांबाळटा. पळय, जो तुजे आत्म्याचो पळय जो नांगोर आसा पळय तो तुजो पळय तो बरवंसो पळय तो तुवें जो जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेलो आसा. तुजो भावार्थ आनीक तुजो पळय बरवंसो पळय तो गुंतलेलो आसा. आनीक पळय तुवें तो तुजो बरवंसो पळय जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेलो आसा पळय तुवें गोट वेंग मारून दवरूंक जाय. आनीक तुज्या कोश्टाच्या वेळाचेर आनी तो तुका पळय कधीच हालोवंक दिवचो ना. जेन्ना पळय वादळ तुज्या जिवितान येता आनीक तूं पळय तेन्ना तुजे मागण्यांत तूं जेजू क्रिस्ताचे त्या नांगोराचेर पळय तूं आदारीत रावताय. तो एक खडप कशें थिंगासोर तुका सगळे हुस्क्या कुतींतल्यान तुका तो सांबाळटा. जायतीं भावार्थ्यां ओतमीक गायनां गायतात, स्तुती गायनां करतात, आर्गां दितात, दिनवासनी दितात, देवाचें उतर वाचतात, दिमयेर रावन मागणें करून विचित्र भाशेनी ती उलयतात. आनी अशें करून जायते जाणांक पळय तांचें पळय जें कन्फ्युजन आसा पळय तें नाश जाता आनी तांच्या काळजान एक देवीक क्रिस्ताची शांती भितर सरता. थोडीं जाणां आसात पळय तीं कितें करतात, तीं कितेंय थिंगासोर उलयतात तोंडान ते म्हणटात जेजूचेर तीं विश्वास दवरतात, पूण त्याच वेळाचेर गाडयांक कोणें वयतात आनीक ते नुस्तीं पारक्यांक कोणें वयतात तेंचे फुडार कितें आसा पळय तें सांगच्याक. आनीक तें गाडयांनी पळय कितें दिलां पळय तें आपल्याचे आतांक आनी हिंगा थिंगा बांदतलीं. तेंचें चिंतप कितें, कशें भाशेन आमकां पळय ह्या हितूंतल्यान त्रासांतल्यान सुटका जावंक जाय. आनी ते खंयसर कितेंय पळय हांव सुटका दिता पळय तें जेजू कडेन घेवंक जाय ओ त्या गाडयांक कोणें वचोंक जाय. तें विकतें घेवपाक वयतात आनीक 2 ओड्यांनी पांय दवरतात पळय त्या भाशेन. आनी शेवटाक तीं घुस्पोन आपल्याच्या आनीक गोश्टान त्रासान पडटात. पळय जायते भाशेन पळय आमी अशें आयकल्लें आसा, लोकांची म्हणणी आसात, 3 भाशेचे पळय ते चोपके म्हणटा पळय ते आसतात म्हणटा ते. एक चोपको म्हणटा पळय तो माजराचो, दुसरो म्हणटा तो माकडाचो आनी तिसरो म्हणटा पळय तो गार म्हणटा पळय ताचो. आनीक माजराचो चोपको म्हणल्यार ती माजर आवय आसा पळय ती आपल्याच्या तोंडान ती चोपको मारता, आपल्याच्या धाकटुल्या त्या पोराक तोंडान घेवन वयता. दुसरो पळय तो माकडाचो चोपको म्हणटा धाकटुले पळय जे माकोड पळय आपल्याचे आवयक वेंग मारून ते चोपको मारून आसतात. आनीक तिसरे म्हणटा पळय ते गार पळय ते ज्या भाशेन ते चोपको मारून आसता पळय ते घास मारून आसता. ते कितले ओडी जाल्यार कोणें ताका सोकला ते वण्टींतल्यान ते सोकला पडचें ना. आनी चवथे भाशेचो पळय जो आमी आयज वाचता पळय तो चोपको म्हटल्यार पळय तो नांगराचो चोपको. आनी जो नांगराचो चोपको पळय जे होडपाक पळय जेन्ना पळय तो बसता पळय तो तें आख्ख एक व्हड बोट पसून पळय केन्ना ती थिंगाच उदकान लोटोन वसना, कित्याक तो चोपको पळय तो नांगराचो त्या खोडपाचेर आसा म्हणून. दावीद पसून ताणें आपल्याचो बरवंसो ताच्या कोश्टाच्या वेळाचेर देवाचेर घातलो आनी ताणें म्हणल्यार सर्वेस्परा हांव आनी कोणाची वाट पळयतलो, म्हजो बरवंसो जावन आसा तूं. स्तोत्र 30 आनी 9 आनी वोट 7. जेन्ना एजिकाया पसून ताका पळय तो न्यूज मेळटा पळय आनीक तो वचोन देवाच्या मंदिरान तो देवा मुखार बसता आनीक देवाक तो गोट वेंग चोपको मारता आनीक ताका जोयत मेवता. देवाच्या भुरग्यांनो, जेजू जावन आसा पळय ती बुनयाद, जेजू जावन आसा पळय तो नांगोर आनी जेजू जावन आसा पळय तें खडप. जेजू आमचो काकूटसार आनी तो आमकां सांबाळटा. ताका आमी गोट चोपको मारून रावया. नियाळ कोर हिब्रूचें पुस्तक आवेस वोर 7 आनी वोड 19.
कारण समोर ती कितेंच संपादनेक पावोवंक शक्ती नासली. पूण आतां आमकां ह्या कायद्याच्या जाग्याचेर एक अदीक व्हडतो बोरवंसो देवान उदेसो केला आनीक ह्या बोरवंशाच्या वरवीं आमकां देवा सरशीं वचोंक प्रवेश मेळटा. आमेन. सकाळचें वाचप नेहमायाचें पुस्तक 4:5-6, सांजचें वाचप धर्म इतिहास 2:2 ते 40 ते 47. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.